कवितेचे नाव आसा धेण धेणलो। धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, पावस शेणलो रामा रानां मारली। धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, पावस शेणलो रामा रानां मारली। रानां मारली रामा रानां सोंपली, रानां मारली रामा दुडू कोणे खालो। रानां मारली दुडू कोणे खालो, दुडू खालो तांची पोटां वाडली, दुडू खालो तांची पोटां वाडली। धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, धेण धेणलो रामा पावस शेणलो। धेणल्याची म्हातारी शेळे उन्न खाताली, धेणल्याची म्हातारी शेळे उन्न खाताली। शेळे उन्न खावन पापये सुखी असली, शेळे उन्न खावन पापये सुखी असली। धेणल्याची म्हातारी उपाशी, आता धेणल्याची म्हातारी उपाशी। कित्याक गे म्हातारी जेवीना, कित्याक गे म्हातारी जेवीना। पेजेच्या वाटलेत म्हारगायेचो जल्लो, कशी रे पापया पेज जेव। पेजेच्या वाटलेत म्हारगायेचो जल्लो, कशी रे पापया पेज जेव। धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, धेण धेणलो रामा पावस शेणलो। धेणल्याची म्हातारी उपासान मेली, धेणल्याची म्हातारी उपासान मेली। म्हातारीचे सुतक कावळो न्हालो, म्हातारीचे सुतक कावळो न्हालो। मात तांच्या बंगल्यार पार्टेर पार्ट्यो, पार्टेर पार्ट्यो। धेण धेणलो रामा पावस शेणलो, धेण धेणलो रामा पावस शेणलो। आणि आता दुसरी कविता आसा। दुसरे कवितेचे नाव आसा फुलपिशी। ती वोत पिशी झाडां कडकडीत वोत पिवन पिवन ताळी मुळी फुलतात। ती वोत पिशी झाडां कडकडीत वोत पिवन पिवन ताळी मुळी फुलतात। पावशी वाऱ्याकडेन भान सोडून खेळटना पाकळेन पाकळी गळयतात। पावशी वाऱ्याकडेन भान सोडून खेळटना पाकळेन पाकळी झडयतात। पांय तळा चिखल कालो तरी पावस धारो पियेत पियेत तृप्त मनान पांचव्या शालीत मुरगुट्टात। पांय तळा चिखल कालो तरी पांचवे धारो पियेत, पावस धारो पियेत पियेत तृप्त मनान पांचव्या शालीत मुरगुट्टात। आमी फुलपिश्यो अस्तुऱ्यो, आमी बी फुलपिश्यो अस्तुऱ्यो। कोणाचेरी जीव ओवाळटात, कोणाचेरी जीव ओवाळटात। सर्वस्व लुटोवनय तृप्त तृप्त जातात, सर्वस्व लुटोवनय तृप्त तृप्त जातात। देव बरें करूं।